म्हादय प्रकल्प DPR-विशीं सुनावणी सुप्रीम कोर्टान 5 महिने धुकल्ली. सुनावणी कर्नाटकाचे वेंचणुके उपरांत कोर्ट म्हणटा प्रकल्प चालीक लावंक कर्नाटकाक कायदेशीर परवानग्यो सक्तीच्यो. गोंयचे हित सांबाळपाक म्हादय राखपाक एक म्हत्वाचे पावल. म्हादयचेर सुप्रीम कोर्टान दिल्ल्या अंतरीम निर्देशाचेर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे ट्वीट. म्हादयचेर सुप्रीम कोर्टान सुनावणी फुडें धुकल्ल्या तातूंत गोंयाक मोठो धपको दिसता तशें ना. काम बंद करपाक सांगूंक ना. गोवा फॉरवर्डाचो विजय सरदेसाय उलयलो. कर्नाटकाच्या DPR-चेर स्टे मेळूंक जाय आशिल्ली. म्हादयचो इश्यू चर्चेन सुटपाक शकता. क्रेडीट सोसायटींचे ठरावीक काळात इन्स्पेक्शन जावंक जाय. सुभाष शिरोडकार हेड ऑन. वेगवेगळ्या कॉलेजींच्या 100 भुरग्यांचो म्हादय वाचोंक जागृती मोर्चा. युनिव्हर्सिटीची लायब्ररी ते आझाद मैदान मेरेन सायलंट मार्च. सेव म्हादय सेव गोवा स्टुडंट फॉर म्हादयचो उलो. केंद्र कर्नाटक गोंयांत BJPचे ट्रिपल इंजिन सरकार. प्रधानमंत्री आणि घरमंत्री दोनूय राज्यांक घेवन इश्यू सोडोवंक शकता. BJP वेंचणुकेक करता म्हादयचो वापर. कुमारस्वामीचे फण्ण. गोंयचे बजेट चड करून 27 मार्चाक. आर्थीक सर्वेक्षण आनी बजेट चड करून एकाच दिसा 27 मार्च ते 31 मार्च मेरेन 5 दिसांचे बजेट सेशन. सभापतीन दिली माहिती. आमदार लोबो आणि कामती आड पक्षविरोधी कारवायां खातीर घाल्ले अपात्रता याचिकेचेर दोगांची जाप. सुनावणी 6 मार्चाक. दुसरे याचिकेत 8 फुटीर आमदारांक जाप दिवंक वेळ. शिवोले हणजूण पोलिसांनी मारली रेड. 44 वर्सांच्या नितीन बाणावलीकारा कडच्यान 2 लाखांचे ड्रग्ज जप्त. नितीनाक केलो पोलिसांनी अटक. कुर्टी प्रत्येक घरात बुद्धिबळ पावोवपाचे. गांव चेसग्राम करपाचो तशेंच गांवांत 100 रेटेड प्लेयर तयार करपाचे मिशन यशस्वी. आता 2 वर्सांत टायटल प्लेयर तयार करपाचे टार्गेट. देशात कोविडाच्यो नव्यो 82 केशी. एक्टिव्ह केशी 1837. गोंयांत एकूय नवी केस ना. एक्टिव्ह केशी 15. वाडी तळावले स्फोटका वापरून दोंगर फोडटा म्हूण फ्लायिंग स्क्वॉडाची कारवाय. 3 JCB 1 ट्रक 600 मायज जिलेटिनाच्यो काडयो. 20 किलो अमोनिया डिटोनेटर केबल जप्त. सांतिनेज मॉला कडेन बेशिस्त पार्किंगाक लागून एमर्जन्सीत आडकता फायर ब्रिगेडी. मॉलात यो वच करतल्या लोकांची बेशिस्त. फायर सर्व्हिस अधिकारी म्हणटा ट्रॅफिक पोलीस दौरात. 14व्या एरो इंडिया शोचे प्रधानमंत्र्यान बंगळुरूत केले उक्तावण. 5 दिसांच्या शोत 80 देश. 30 देशांचे वायुदळ मुखेली. 100 विदेशी डिफेन्स कंपन्यो धरून 800 मायज डिफेन्स कंपनी वांटेकार. राज्यसभा 13 मार्च मेरेन तहकूब. विरोधकांचो धुमाकूळ. सरकार मागता विरोधकांकडच्यान माफी. अर्थसंकल्पी अधिवेशनाचे दुसरे सत्र मार्चात. पुण्यातल्या गुगल ऑफिसात बॉम्बस्फोटाचो फेक कॉल. पोलिसांनी हैदराबादांतल्यान फोन करतल्यांक उखललो. आरोपी म्हणटा फामिलीच्या वादाक लागून केलो कॉल. अमेरिकन नागरिकांनी ताकतिकेन रशिया सोडून येवचे. अमेरिकी दूतावासाची शिटकावणी. रशियन संस्था छळपाक लागचे आदी रशिया सोडात म्हूण एडवायझरी. कोविड दुयेंतींचो आंकडो उणो जाल्ल्यान भारतान चीन, सिंगापूर, हाँगकाँग, कोरियांतल्यान येवपी आंतरराष्ट्रीय प्रवाशांक आशिल्ली नेगेटिव्ह सर्टिफिकेटाची सक्ती काडली. तुर्की आणि सिरियात फाटोफाट 2 विनाशकारी भूकंपान सोंपिल्ल्यांचो आंकडो पावलो 34,000 वयर. 90,000 मायज जखमी. सोद मोहीम अजून चालूच.
भारत आड ऑस्ट्रेलिया तिसरी टेस्ट मॅच आता जातली इंदोरात. BCCIन केले जाहीर, धर्मशाळा ग्राउंड इन्स्पेक्शना वेळार तयार नाशिल्लो म्हूण निर्णय.